बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 10 तारीख पास्का काळाचो 6वो आयतार वर्स 1. आज आवयांचो दीस मदर्स डे. सो सकड आवयांचो उडास काडून तुमकां ह्या दिसाचे शुभाशय आम्ही पाठयता. आयच्या इंग्लिशांत आम्ही वांजलाचेर नियाळ केला, त्या देखून हांगा कोंकणीत हांव आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 8 वळी 5-8 उपरांत 14-17 पर्यंत. तो वळू फिलिप समारिया शहराक गेलो आणि थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकवण ऐकून आणि ताणें केल्ली आश्चर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जमेनी एक मनान गमन दिलें. देवसार लागल्या सबारातावन अशुद्ध आत्मे किंकराट्यो मारन भायर वेताले. जायते आर मारले आणि पांगळे गुण जाताले. ह्या पासोतू ते शेर व्हड संतोषान आसले. समारिया घरांनी देवाचे उतर मानून घेतले. ही खबर जेरुसलेमान असलेल्या धर्मदूतांनी ऐकली आणि तांणी पेद्रूक आणि जुवांक तांचे सरशी धाडले. ते थंयसर पावतच तांच्या भावार्थ्यांनी पवित्रत्म्याक घेशें तांणी तांचे पासोत मागणें केलें, कित्याक तांचे मदल्या कोणाचेरय ते दोळ पर्यंत पवित्रत्मो देवोंक नातलो. तांकां सुमेजेजूच्या नांवान पवित्र स्नान मात्र दिल्लें. तवळ पेद्रून आणि जुवावन तांचेर आपले हात दवरले आणि तांणी पवित्रत्मो घेतलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोवनी बडिनो, आईच्या या पास्का काळाच्या 6व्या पास्का काळाच्या 6व्या आयतारा दीस 6th संडे ऑफ ईस्टर हे वाचप जे कितें आतां आमी आयकल्लें आसा धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले. पवित्र सभेच्या तशींच आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत जिणी बदलूंचे थंय आणि रुपांतर करचे थंय पवित्र आत्म्याक आसच्या सक्ते विशयंत हें वाचप उलयता. तर हें वाचप आनीक एक गुंडायेन समजूंक आमी प्रयत्न करया. स्तेफनाचें मार्तीरपण जाल्ले उपरांत वा ताच्या भावार्थाक लागून जिवेशी मारले उपरांत जेरुसलेमांत क्रिस्तवा विरोध दगदणी सोडली. आणि असल्या संदर्भार क्रिस्तांव दुसऱ्या गावांनी फासाळले. एकडच्यान ही एक ट्रॅजेडी म्हणून आमी लेखयत, कित्याक इगर्ज मात एक दोगदोणी सोसूंक मेळटाली आणि हाचे वरवीं जायतो नश्ट जातलो. सो संवसाराच्या दृश्टेन उतळ दृश्टेन आमी पळोवचें जाल्यार एका लेखान ट्रॅजेडी, पूण भावार्थ विस्तारचे दृश्टेन आमी पळयल्यार ही एक ऑपॉर्च्युनिटी, एक अवकाश जालो. कित्याक म्हळ्यार येदोळ म्हणसर क्रिस्तांव लोक केवळ जेरुसलेमान मात्र आसलो. आतां दगदणी सुरू जाल्ल्यानच संवसाराच्या सगळ्या पोंतांनी तो फासाळलो म्हणटाना देवाचें उतर सगळ्यांनी विस्तारूंक लागलें. त्या देखून हांवें म्हळें ही दोगदणी कितें आसली ती एक ऑपॉर्च्युनिटी जावंक पावली म्हूण. आतां आमकां कळीत आसा थंयसर त्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत 7 जण दियोकन आसले. तांतलो स्तेफन एकलो आनी फिलिप एकलो. ताचे विशयंत आयच्या वाचपांत आमी आयकलें. हो फिलिप कितें करता की म्हळ्यार समारियाक येता आनी या समारिया घरा आनी जुदेवा मध्ये उजो वचनातलो. तितलो द्वेष आसलो, तितलें हगे आसलें. ते एकामेका सोरोप आनी मुंगूस आसले बरे.
जाल्यारी हो फिलीप कितें करता गे म्हळ्यार समारियाक वेता. एक धार्मीक बंदड कितें आसली तो दोरो तो उतरता. तशेंच सांस्कृतीक रितीन सामाजीक रितीन कितें बंदड आसली ताचोय दोरो तो मोडटा. आनी सामाजीक वांटे फांटे आसले तेय तो लेखीन आसतना तो समारियाक वेता आनी थंयसर क्रिस्ताक परगट्टा. सो खंयसर सुलाभ आसा थंयसर मात्र सुवार्थ परगट करची न्ही. एका क्रिस्ताच्या शिसान आपोस्तलान कश्टांच्या जाग्याक वचूनय थंयसर भावार्थ परगटूंक तयार आसूंक जाय. आनी हाचो परिणाम कितें जालें? त्या शहरांत थंयसर जायतो संतोष आसलो. जायतो संतोष आसलो. लोकांनी तें शहर व्हड संतोषान आसलें. फिलिपान केल्ल्या सुवार्थेच्या कामाक लागून तें शहर व्हड संतोषान आसलें. देर वॉज मच जॉय इन दॅट सिटी. आनी उपरांत कितें जाता की म्हळ्यार थंयसर पेद्रू आनी जुवांव येतात आनी पवित्र स्नान स्वीकार केल्ल्या भावार्थ्यांचेर ते हात दवरतात आनी तेन्ना ते पवित्रत्म्याक स्वीकार करतात. तर हे वाचप आनी केल्लें गुंडायेन आमी समजूंक प्रयत्न करया. म्हणून पडिनो हांवें म्हळें फिलीप समारियाक वेता. हे एक साधारण निर्धार न्ही. हो एक साधारण निर्धार न्ही. हे एक साधारण गणित न्ही. इट्स एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी इव्हेंट. कितें म्हळ्यार हांवें येदोळसो म्हळें जुदेव आनी समारिया एकामेका ते स्वीकार करिनातले. तांचे मदें अविश्वास आसलो, तांचे मदें राग आसलो, द्वेष आसलो आनी एकामेका तांचे मदें विरोधाभास आसलो वा प्रेजुडीस आसले. ते म्हळ्यार अशें, हे म्हळ्यार तशें म्हणून एकामेकाक ते पातये नातले. आतां असल्या एका गायान भरिल्ल्या लोकांमध्ये, गाय म्हळ्यार तांकां कुडींत गाय जाल्ले न्ही, बदलाक वुंडेड प्लेस, जैते अंतरीक गाय आसले आनी थंयसर आतां वांजेल प्रवेश जाता. आनी आमी एक विशय गमनाक दवरचे मोगाळ भोवन पडिनो. अशें केल्लें जाल्यार कोणें तें पवित्रत्म्यान. त्या देखून पवित्रत्मो कितें करता की म्हळ्यार इगर्समतेक आनी इगर्समतेच्या मुखेल्यांक सदांय आपणाच्या सुरक्षीत जाग्यांत इंग्लिशीन आमी कम्फर्ट झोन म्हणटा थंय तावन भायर लोटून घालता, भायर वचूंक प्रेरण दिता. सो येदोळ म्हणसर हो वांजेल वा ही सुवार्ता एका पंगडाक सीमीत जावन आसली, एका वर्गाच्या लोकांक सीमीत जावन आसली, एका संस्कृतीच्या लोकांक सीमीत जावन आसली. पूण आतां कितें जाता? आतां ती सगळ्यांक प्राप्त जाता. सान पावलू गलातकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांगता की देर इज नायदर ज्यू नॉर ग्रीक फॉर यू आर ऑल वन इन क्राइस्ट जीसस. तुमचे मध्ये ग्रेक, तुमचे मध्ये जुदेव म्हणलो भेद ना. तुम्ही सगळी क्रिस्त ते एक जावन आसा. त्या देखून पळया आमच्या इगर्स मध्ये कसले नाव आसा? कॅथोलिक. कॅथोलिक म्हळ्यार कालें सार्वत्रिक, म्हळ्यार युनिवर्सल, सगळ्यांकी आपयला. तुम्ही रोमाच्या सान पेद्रूच्या बासिलिकाक गेल्यात जाल्यार बासिलिका मध्य आसा, पूण ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक अशें तुम्ही हात मुखार घालें जाल्यार पळया एक आरावंक भुरग्यां येयले म्हणटाना वा कोणाकी हाक करूंक आरावंक तुम्ही कशें हात मुखार हाडटात पळया तशें आसात न्ही. म्हळ्यार ताचो अर्थ इतलो की आमची पवित्र सभा सगळ्यांक आरावची, सगळ्यांक वेंगची, सगळ्यांक लागीं हाडची म्हणून अर्थ. आतां पवित्र सभेक अशें सार्वत्रिक म्हूण आपयलां जाल्यार, कॅथोलीक म्हूण आपयलां जाल्यार आमचे मदें अजून वांटे फांटे आसात ते आमी वळखून घेवचे. आमचे मदें जातीक लागून वांटे फांटे आसात, वर्गाक लागून ग्रेस्त दुबळो मुळ्याक लागून वांटे फांटे आसात, आमचे मदें आसत्या राजकीय चिंतपाक लागून वांटे फांटे आसात, कुटुंबा मदें आनी समुदायामध्ये अशें विविध कारणाक लागून वांटे फांटे आसात. त्या देखून आज पवित्र आत्मो आमकां चॅलेंज करता. आमी आज संकोबांचे क्रिस्तांवगी वा दोरे वा पागोर उबारचे क्रिस्तांव कोण जावन आसा? पहिले
लिसांव वा सवाल आमी जाप सोदीचे जाल्ले. दुसरो विशय पळया म्हाका भोव निनबडिनो. केन्ना थंयसर फिलिप देवाचें उतर परगट्टा, थंयसर कितें जालें? आजापां जालीं, असर्यां जालीं, देवसार लागिल्ल्या सबारतावन अशुद्ध आत्मे किंक्राट्यो मारून भायर आयल्यो, पिडेस्त गूण जाले, जायते आर मारले आनी पांगळे गूण जाले. लोकांनी जे कितें ते शिकयताले तांकां चीत दिवन आयकलें आनी अखेरेक तांणी पवित्र आत्म्याक स्विकार केलें. त्या देखून हांगासर आमी एक मोतीन दवरी जाल्लो विशय, क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार केवळ रिती न्ही, केवळ संप्रदाय पाळचे न्ही, भायल्यो संगती आचरण करचे न्ही. क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार, क्रिस्टियानिटी म्हळ्यार पवित्र आत्म्यातय आमचें जिवीत आमी जिवचें. इट इज लायफ इन द होली स्पिरीट. केन्ना पेद्रून आनी जुआवन हात दवरले, ती एक जे कितें हात दवरची करणी आसा पळय, हांगासर आयच्या आखरेक सांगला पळया. तवळ पेद्रून आनी जुआवन तांचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्म्याक घेतलो. हो एक संकेत जावन आसा जे कितें आमी तिरावणेचो सक्रामेंत घेता ताचो. कातोलीक पवित्र सभेची दोतोन आमकां सांगता की हो तिरावणेचो सक्रामेंत आमकां पवित्र आत्म्याच्या फळांनी बोळादीक करता आनी क्रिस्ती साक्ष दिवंक आमकां आदार जाता. कॉन्फर्मेशन स्ट्रेंथन्स अस विथ द गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरीट फॉर क्रिश्चियन विटनेस. क्रिस्ताक साक्ष दिवचे खातीर पवित्र आत्म्याची देणी आमकां बोळादीक करता. खंयच्या सक्रामेंतांत? तिरावणेच्या सक्रामेंतांत. भोव निबडिनो, आमकां हर एकल्याक पवित्र स्नान मेळ्ळा, ताचे उपरांत तिरावणेचो सक्रामेंत मेळ्ळा न्ही, पूण आजून आमी धैर्यादीक क्रिस्तांव जावन आसांगी. जायते फावटी आमी आत्मीक रितीन बारीच अस्कत आसा, स्पिरिच्युअली वीक. कितें की म्हळ्यार आमी आमकांच ह्या पवित्र आत्म्याक उक्तें केल्लें ना, ह्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय काम करूंक आमी सोडलेलें ना. त्या देखून पवित्र स्नान घेतला जाल्यार, तिरावणेचो सक्रामेंत घेतला जाल्यार जायते क्रिस्तांव आज भियान जियोते आसात. धर्म ते पाळते आसात पूण संतोष तांचे थंय ना जाला. भायल्यान रिती रिवाजी पाळते आसात पूण भितरल्यान ते पोकळ जावन आसा. केन्ना पवित्र आत्मो देवान येता मोगाळ भोव निबडिनो, तेन्ना बें आसलें धैर्य जावन बदलता, कन्फ्युजन आसलें क्लॅरिटी जावन बदलता, अस्कत काय आसलें मिसांव जावन बदलता. पळया, पवित्र आत्मो देवन आयिल्ल्या वेळार आपोस्तलांत थंय जाल्ली बदलावण. पेंतेकोस्ताच्या पयलें ती दारां बंद करून रुमा भितर बसल्ले, पूण केन्ना पेंतेकोस्त दिसा पवित्र आत्मो देवन आयलो, ते उक्त्यान वचून क्रिस्ताक परगट रितीन ते साक्ष दितात. त्या देखून हांवें आनी तुवें आज आमकांच विचारन ह्या सवालाक जाप सोदिचे, एम आय लिव्हिंग बाय द स्पिरीट ऑर ओनली बाय रुटीन रिजन? हांव पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल जियेते आसा वा केवळ रिती रिवाजी पाळच्यांत मग्न जावन आसा? अकरेचो आनी तिसरो विशय मोगाळ भोव निबडिनो, हे वाचप आखेर जाता सांगून त्या शहरांत थंयसर संतोष आसलो. देर वॉज मच जॉय इन दॅट सिटी. केन्ना क्रिस्ताक ती परगट करतात आनी केन्ना पवित्र आत्म्याक ती स्विकार करतात, तेन्ना थंयसर तांकां संतोष अनुभव करूंक मेळटा. आता हो संतोष सुपरफिशियल संतोष न्ही, हो संतोष मनोरंजनेचो संतोष न्ही, बदलाक हो संतोष आत्मीक संतोष, डीप स्पिरिच्युअल जॉय. आमचो संसार आमकां क्षणीक संतोष दिता, जावं पुरो सक्सेसा मुखांतर, जावं पुरो पयशा मुखांतर, जावं पुरो सवलते मुखांतर. पूण
हे सर्व संगती आमचे मनशाचे काळीज संतोष करूंक सकना. वय कितें म्हळ्यार नीज आनी खरो संतोष खंय तावन येता? देवतावन मात्र येता. ट्रू जॉय कम्स फ्रॉम गॉड. जो आमचो वांजेल अध्याय 15 वळ 11 थंयसर जेजू म्हणटा की that my joy may be in you and your joy may be complete. म्हजे संतोष तुमचे थंय आसच्याक आनी तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक म्हूण तो सांगता. पापा फ्रांसीस आमचो आदलो लोकमगाळ पाप साहेब सदांय क्रिस्तांवांक जागोवन सांगतलो की a Christian should never look like someone who has lost hope. एका क्रिस्तांवाक पळयतना ताचे थंय बरवसो नातुल्लो बरी तो दिसून येवंक नजो. बघा रे, बरवशान भरलेलो, बरवशान भरून वंग तसो क्रिस्तांव कशें ताणें दिसून येजे म्हूण. वय मगाळ भोवन बडिनो, जर आमचो भावार्थ केवल फियर, नेगेटिव्हिटी आनी बिटरनेस जल्माक हाडटा जाल्यार आमचें थंय कितेंगी उणेपण आसा. कितें म्हळ्यार पवित्रत्म्याची देणी वा फळां कितें? संतोषो, समाधान, मोग, बरवसो. गलातकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांपावलो सांगता की द फ्रूट ऑफ द स्पिरीट इज लव, जॉय, पीस. आनी तेंच आमच्या जिवितांत ना जाल्यार कांय तरी उणेपण आसा म्हूण आमी समजून घेवचें. ते देखून मुखार भोवन बडिनो, आयजचें वाचप आमचे मुखार 3 रितीचें चॅलेंज दवरता. कसलें तें? कसलें म्हळ्यार तुज्या काळजांत या वांटे फांटे जावंक सोडिनाका. वा जातीक लागून, धर्माक लागून, वा वर्गाक लागून, दुबळो ग्रेस्त, शिकपी अशिकपी असल्या सकड संगतीक तुजें काळीज वांटे फांटे करूंक सोडिनाका. स्टॉप अलाविंग डिविजन्स टू कंट्रोल युअर हार्ट. वय दुसऱ्यान क्रिस्तांव धर्म केवळ रितीरिवाज्यो पाळच्यान ना, बदलाक आंतरीक बदलावन हाडच्यान आटापूण आसा. हें चॅलेंज आमचे मुखार दवरता. स्टॉप रिड्युसिंग क्रिस्टियानिटी टू एक्सटर्नल प्रॅक्टीस विदाउट इनर ट्रान्सफॉर्मेशन. आनी आयचें वाचप आमकां सांगता की संतोष संवसारी डिस्ट्रॅक्शनांत सोदूंक पळयनाका, बदलाक पवित्रत्म्याक स्वागत कर. तुजे ते असते वांटे फांटे, तुजे ते असते गाय क्रिस्ताक गुण करूंक अवकाश करून दी. आनी तुज्या संतोषान आनी धैर्याच्या जिवितांत क्रिस्ताक साक्ष जावंक जिवंक प्रयत्न कर. वय मगाळ भोवन बडिनो, सामारिया एका काळार वांटे फांटे जाल्लें, एका रितीन घायेल्लें. जुदेव आनी तांचे मदें मनस्ताप आसुल्लो, एकामेका मोग माया मोग एकवट नातुल्लो. पूण आतां केदना थंयसर क्रिस्ताक परगटलें आनी केदना तांणी पवित्रत्म्याक स्विकार केलो, त्या शरांत जायतो संतोष आसलो. आज आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या कोवेंतांनी, आमच्या फिरगजांनी, आमच्या सेमिनेरींनी आनी हर एकल्याच्या काळजांत पवित्रत्म्याची गरज आसा. त्या पवित्रत्म्यान आनीकी आमकां गुण करूंक आसा, आनीकी आमकां एकवटावंक आसा, आनीकी आमकां स्ट्रॉंग करूंक आसा, आनीकी आमकां रुपांतर करूंक आसा. तर त्या पवित्रत्म्याक आमी आमचे मदें आपोवया. आमचें जिवीत, आमचे फिरगोजो, आमची कुटुंबां, आमचे समुदाय, आमची कोवेंतां रुपांतर करूंक मागया. पळोवन बडिनो, देवाच्या उतराक जावप कशें आयचें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. ताची महिमा गितां गायनांनी वर्णया, ताची कीर्त गजया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कर्तुवां. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार सरपडटा, तुजी वाखणी करता, तुज्या नांवाची कीर्त गायता. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया, मनशां मदें आमकां तटक करतात तसलीं ताचीं कामां.
भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. दोरयो ताणें सुकी धरण दिसता पर्यंत सुकयलो. सुकलेल्या आळवांतल्यान लोक पांय भिजनासतना उतरलो. ह्या पासत आमी ताचे उदेशी संतोष पावया. तो आपले पदवेन सदांच राजवट चलयता. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. देवाच्या भक्तांनो, तुमी सुमेस्त येया. देवान म्हजे पासत कितें केलां तें वर्णितां आयका. म्हज्या मागण्यांची देवान बेपारवा करूंक ना. म्हजे वयली दाया ताणें पाटी काडूंक ना. ताका जावं महिमा. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता आणि आज मदर्स डे आचरण करच्या संदर्भीत सर्व आवयांक आयच्या दिसाचे शुभाशय पाठयता. हॅपी मदर्स डे. आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जेकब, सिस्टर कार्मेन मारिया दोगांय कर्मिलेत, जॉर्ज डिसोजा बसवेश्वर नगर बेंगलोर तावन, ग्लॅडिस सेलिन ब्रॅक्स पेदमलय मंगळूर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच मेलबोर्न फर्नांडीस सकलेशपुरा आता कुवेट तावन बौतिझमाचो दीस आचरण करता. शाबासकी तुमकां. तुमचे जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता चार्ल्स आणि लुसी पेरीस गुरुपूर कैकंबा आता बॅरिन तावन काजर जिविताची 35 वर्सां संभ्रमतात. डेनिस आणि एमिल्डा डिसिल्वा कुलशेकर मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतना शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन सिप्रियन फर्नांडीस कुलशेकर मंगळूर आणि अलेक्स गोन्साल्विस मंगळूर हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोगसो.